आग्वाद जेलीत गोंय मुक्ती उपरांत जाल्ल्यो गजाली हाडू नाकात अशें स्वातंत्र्य सैनीक म्हणटात। कित्याक तर ह्या गजालींचो गोंयच्या मुक्ती झुजा कडेन कसलोच संबंध नाशिल्लो अशें म्हणत तांणी मंत्री मायकल लोबोच्या वक्तव्याक हरकत घेतल्या। आग्वाद जेलीत आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराची गॅलरी आसतली अशें मायकल लोबोन म्हटलेलें। स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांक सरकारान नोकरी दिता म्हूण सांगलेलें, पूण कितलीशींच वर्सां जालीं तांकां नोकरी मेळ्ळी ना। हे फाटभुंयेर फ्रीडम फायटर परिशदेन पत्रकार परिशद घेतली। ह्या वेळार ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनीक नागेश करमलीन मंत्री मायकल लोबोच्या वक्तव्याक हरकत घेतली। पळयात तो कितें म्हणटा तो। जालें म्हाका दिसता 2 वर्सां तांणी एक मिटींग आपयल्ली कोणें त्या वेळार तेन्ना आमचो निलेश काब्राल ताचो वो आशिल्लो। ताणें आमची मिटींग आपयली आनी थंय कितें कितें करूंक जाय तें आमकां विचारलें। फ्रीडम फायटरांक पयलीं विचारलें, हांव आशिल्लो आनी त्या प्रमाणे थंय अशें ठरलें की आग्वाद जें आसा तें रिमॉड्युलेशन केले उपरांत थंय जे कितें इतिहास वा थंय कितें जे मेमोरियल्स कितें आसा तें फक्त गोंयच्या फ्रिडम स्ट्रगला पुरतें आसचें। त्या उपरांत जे पळय कितें गोंयांत घडलां ताजो संबंद थंय येना। त्या उपरांत गोंयांत जें कितें घडलां त्या उपरांत गोंयांत जे कोण मोठे मनीस जाल्यात, मुख्यमंत्री जाल्यात, तांचो संबंद त्या इतिहासा कडेन येना। आमचो मायकल लोब कितें सांगता, म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सींत हांव तें कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे तुजी जहागीर न्हय। हांव मायकल लोबो सांगूंक सोदतां, कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे तुजी जहागीर न्हय। तूं आज आसा, फाल्यां ना, 5 वर्सांनी। आमी स्ट्रॉंगली ओपोज दीस मायकल लोबो स्टेटमेंट। मायकल लोबो कितें खबर आसा तें सांगचें म्हाका ताणें। तो मंत्री आसत, आमदार म्हूण निवडून आयलो आसत, हाजोर ताका सगळ्यांक कळटा अशें ना। आग्वादाचो फ्रिडम मुवमेंटाचो इतिहास आमकां खबर आसा, ते आमी भोगला तो, आमी पळयला तो। वो उठ्ठा सांगता थंय हांगा एका कोनशाक हें स्मारक करूं जाय, तें स्मारक करूं जाय। आमकां ही बजबजपुरी त्या स्मारकाचो बाजार केल्लो नाका। थंय 1961 20 डिसेंबर उपरांतचें कितेंच आसपाची गरज ना। ते गोंयांत कितलेय मोठे लोक आसूं, तांचे मोठ्या लोकांची स्मारकां यादस्तिकां तुमी दुसरे कडेन करात। गोंयांत आतां पणजे पालास, पयलींची पॅलस आसा, सचिवालय, थंय भरपूर जागो आहा, थंय करात तांकां हाडून। तांकां एक साल दियात आनी तांचे फोटे बिटे, तांचे शेंद्र्यो मांद्र्यो सगळ्यो थंय पातल्यात, आमचें कांय म्हणणें ना। तेन्ना आमचें स्पश्ट म्हणणें आहा की चीफ मिनिस्टरान हातूंत इंटरफियर जावन तो पळय जें कितें उलयता ताका आळाबंद घालचो आनी आग्वादाक फक्त फ्रिडम स्ट्रगलाचो इतिहास आहा ताजें चित्रण जावचें, दुसरें कितेंच जावचें न्हय। पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार श्याम च्यारी।